भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागतां. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सरकीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतर आज आमकां जण एकल्याक म्हणटा गे वेळापाच्या पुस्तकांत 23:22 पळया लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना. ताचे काकुतीक केदींच अंत ना. ताचे काकुती केदींच अंत ना. कित्याक त्या खातीर गायना म्हणटा विचित्र मोगतो देवासो विचित्र मोगतो देवासो खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू ताच्या काकुती केदींच अंत ना. वर्स 23 वेळे म्हणटा की हर सकाळी ती नवी खरेंच वर्ते तुझे विश्वासी पण हर सकाळी ताची काकूत वेगळी वेगळी जावन आसा आनी ताचे विश्वासीपण खरेंच वर्ते जावन आसा. परतून 30 आनी 1 वळी म्हणटा की आमकां कित्याक सर्वेस्पो सदांकाल पर्यंत सांडिना. हर एका दिसा तो आमकां राखता तो आमकां सांबाळटा आमच्या हातांत धरून तो चलयता. म्हज्या मोगाचे न्हू कालच्या दिसा एक सुमार जाणांक भायल्या गांव वचूंक आसलें आनी तातूंत कितले लोकांचे पॉझिटिव्ह येयलो भायर करता नेगेटिव्ह परतून पॉझिटिव्ह. म्हज्या मोगाचे न्हू हांवें त्या एक जाणां एकच वर्ड सांगलें कांयच भियानाका. जोशुआ 1:9 देवाचे तो क्लेम करून वचा देव तुमच्या खातीर कितें तरी करतलो भियानाकात विस्वासा. आनी ज्या ती गाडयेर वेता आसतना ताणें कंटिन्यू मागूंक सुरू केलें. एअरपोर्टान ताचो रिपोर्ट करतना सगळ्याचो नेगेटिव्ह रिपोर्ट. हालेलुया. सकाळी फार रिपोर्ट करता हर एक ताणें म्हणलें की देवा आज तूं आमच्या ती करतलें. जोशुआ 1:9 तूं आमच्या सांगता आयले सुम्या तूं ह्या सुवातार आसाय. सुम्या आमी आमच्या वावराक पाटी वेते आसाव. सुम्या तूं जाणाय. एका भावान बापूरबायन ताणें टेस्टमनी दिली की ताणें मागणें करतना म्हणलें की देवा आमी आमच्या वावरा पाटी वेते आसाव. तूं जाणाय आमचे सगळे समस्यो आज आमच्या रिपोर्टाचे दाय दाखय. सुम्या तूं ह्या सुवातार काम कर कित्याक तूं आमच्या सांगत येता म्हण तुवें प्रॉमीस केलाय. म्हज्या मोगाचे न्हू परतून पळयतना सगळ्यांचो रिपोर्ट नेगेटिव्ह जावन आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. एक घडीभर आमचे दोळे आमी दांपया हात आमी उक्ते दवरया. ह्या सकाळीच्या वेळा सुम्याच्या अमोलीक रक्ताच्या संरक्षणाचे मागणे सांगाता म्हणून म्हणया सुम्या जेजू आमी तुका अर्घ दिता आमी तुका वाकणटा आमी तुका स्तुती करता. सुम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार तुझे अमोलीक रगत आमचे शिवराय आमचो आत्मो चिन्ना कूड
कूड कुडीचे सर्व विश्वे कुडीचे सर्व विश्वे आमचे कुटाम आमचे कुटाम आमच्या घराबे आमचे घराबे आमचं वावर आमचं वावर आम्ही हातागालचे काम आम्ही हातागालचे काम तुझ्या रक्ता नितळ कर तुझ्या रक्ताने तळकर सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझ्या रक्तानं तुझ्या रक्तानं आमका संपूर्ण सुटकाला बय आमका संपूर्ण सुटकाला बय सगळ्या वाईट थावन सगळ्या वाईट थावन काळोखाच्या पदव्या थावन काळोखाच्या पदव्या थावन देवसराच्या पासान थावन देवसराच्या पासान थावन सुटकाला बय आमका सुटकाला बय आजच्या दिसा आजच्या दिसा आमका राखोन वर तू आमका राखोन वर आमेन आमेन तुझ्या मगाच्यान जाण एकल्या गायनान भाग घेवया आणि त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासतुया स्तुती हांव तुजी करता स्तुती हांव तुजी करता कशें म्हज्या मगाच्यान सगळ्या पयणार ह्या ग्रुपाची मागणी करून गेली तशेंच एअरपोर्टांत टेस्टाच्या वेळार तांणी ताकाय दिसांनी रावन मागणें केलें मागण्यान सकत आसा मागणे देव आयकता मागण्यान देव आमकां हर एक वेळार बेसांवान वयता म्हण ह्या वेळार स्तुती हांव तुजी गायता सोम्या स्तुती तुजी गायता सोम्या तुझे नाव देवोरते वोरते जावन आसा स्तुती हांव तुजी गायता स्तुती हांव तुजी गायता सौम्या सोम्या स्तुती हांव तुजी गायता गायता सौम्या सोम्या तुझे नाव ते वर्ते वर्ते जावन आसा होगळेक हांव तुजी गायता सौम्या होगळेक हांव तुजी गायता सोम्या होगळेक तुजी गायता सौम्या सोम्या तुझे नाव ते वर्ते वर्ते जावन आसा होगळेक हांव तुजी गायता सौम्या होगळेक हांव तुजी गायता सोम्या होगळेक तुजी गायता सौम्या सोम्या तुझे नाव ते वर्ते वर्ते जावन आसा त्या सौम्याचे नाव वर्ते आणि वर्ते वर्ते जावन आसा म्हज्या मोगाचेर त्या खातीर हांगा आसली दोन टेस्टमनी आयकव्या ताका आमी अर्घा दिवया हांव पावलीन धन्य देवाक अर्घा दिता आनी म्हजे टेस्ट मनी दिवंक कशें येता सप्टेंबर म्हयन्यांत म्हाका ताप येतालो वखद हाडले ताप सुटलो तरी म्हजी भलायकी कांय बरी नासली म्हाका उठोवंक बसोवंक जायनासलें जेवंक जायनासलें म्हज्या नातीन ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज केल्ले तांणी म्हाका देवाचे उतार दिले जेरोमिया 3:2 अध्याय 7 वाक्यां ते हांव सदांच रिपीट करताली आनी सकाळीं दनपारां आनी रातीच्या मागण्यांत हांव भाग घेताली आतां हांव बरी आसा म्हाका बरें केल्ला धन्य देवाक हांव अर्घा दिता तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा अर्घा जेजू होगळाप जेजू हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव रोजलीन म्हाका दाव्या कुशीन आतांक आनी दाव्याच्या आतांचे बोटांक तशेंच दावेकूच पुरो भारी दुखोंक सुरू जाल्लें एपटी BP आई जाली शुगर आई जाल्लें खालें जालें म्हणून कळोना मागीर मागण्या थ्रूत सकड कंट्रोलाक आयला आतां आतांनी दूख खंयचें ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सर्गींच्या बापाक तशें पुतान पवित्र आत्म्याक तांच्या नांवार मागणें सोलोनच्या ब्रदर प्रकाशाक आतांच्या तांड्याक सगळ्यांक मस्त मस्त देव बरें करूं म्हणटा तांचे मेशांव काम आनीकी मुखार सरून सगळ्या संवसाराच्या आनीकी उरिल्ल्या कितलेशे लोकांक बरेंपण लाभोवन दी सरत्मे सर्गींच्या राजा पावोवन दी म्हणून मागता हालेलुया ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाचेर हांगा आसते 5 बासोणी आमी विस्वासान उसारया आनी त्याच उतरा प्रमाणे आज चलोवंक तोच जेजू आमकां आदार दिवन दी बळ दिवन दी सांगाता म्हणया Psalm chapter 46 verse 1 देव आमचो आसरो आनी आमचे बोड कश्टाक अंतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार Psalm chapter 130 verse 1 and 2 घोडा येता सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सोम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विणवणेच्या ताळ्याक तुजे कांची दिव Joshua chapter 21 verse 45 सर्वेस्परा इस्रायेलच्या घराण्या केली एकच एक बासोणी व्यर्थ जाली ना हर एक कार्य सिद्ध झाली Psalm chapter 91 verse 7 तुझे कुशीक 1000 जण मोर पडतील आणि तुझ्या उजव्याक 10,000
तरी तुझे सशी कसलेच वाईट पावचे ना. Psalm chapter 94 verse 14. सर्वेच पर आपल्या प्रोजेक्ट सोडचो ना, आपल्या दायजाक तो सांडचो ना. आज प्रत्येक तरान परत 2 टेस्टिमनी ऐकूया आणि त्या जेजूक आज आम्ही अर्घा दिवया. Praise the Lord. Good morning and Happy New Year to all of you. I am Pauline D'Souza from Kuwait. My problem was I'm always losing my job, and since now 2 months I had no job. I called Brother Prakash and told him about my job. The same day which I had to go, he told me, read Isaiah chapter 45 verse 2. And I went on repeating that word, and the same day I was hired with a new job. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Brother Prakash and his team, my prayers, for hearing my prayers and praying for me. Thank you. I'm Joyce from Dandeli. Want to give a testimony of my son-in-law Philip. He had a cyst in his spinal cord. He could not drive or sit down. He had terrible pain. I sent a petition to brother. He gave me a word of God. Jeremiah 17:14, Isaiah 57:18, and Psalm 6:2 and 4, Psalm 73:26. We repeated it. He had a successful operation yesterday in Dubai. I thank Jesus for this miracle. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia. Alleluia. Thank you, brother and team. या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचेर मोठव्या नियाळाक आमी ह्या वेळार प्रत्येक तरा मागणें जाल्ल्या तक्षा आनी 2 टेस्टिमनी अकरेक आसतली. कित्याक म्हणल्यार जायते टेस्टिमनी आसल्या कारणा खातीर परतून तुमकां कोणाक टायम आसा मागणें जावंक आनी 1-2 टेस्टिमनी आसा पळया मागीर. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 17 वर्स 32 to 33 हे घडीभर आमी वाचया. आज सामुएलाच्या पुस्तकान देवाच्युता दाविदा विशयान कितें म्हणटाय पळया हे घडीभर आमी. दाविदान सौलाक म्हळे, त्या फिलिस्तियाक लागून कोणीच धैर्य सांडचे नाही. तुझो सेवक वसून ह्या फिलिस्तियाकडे झुजतलो. पण सौलान दाविदाक जाप दिली, फिलिस्तियाशी वसून ताचेकडे झुजूंक कित्याक तुज्यान म्हणल्यार जावचें म्हज्या ना. मोगाचेर आमकां पूर्ण रित्या हांगा कळटा. कित्याक म्हणल्यार 16 वर्स 11 16 वर्स 11 उपरांत सामुएलान जेसाक विचारले, तुज्या सकड पूत इतलेंच घे. जेसान जाप दिली, सकटा प्रासला आनी एकलो आसा, पूण तो बोकऱ्यांक सरयता. कित्याक दावीद बोकऱ्यांक सरयतालो आनी म्हज्या मोगाचेर तो निमाणो आसलो. आनी प्रत्येक तरान सामुएल एनॉयटींग करूंक येता आसतना उरले सगळे भुरगे आसले. दावीद एकलो मात्र त्या सुवातेर. कित्याक दावीद बोकऱ्याक सरोन आसलो. दावीद एक सिंपल आसलो आनी बोकऱ्यांक खंयच्याय वागाच्या हातान तोंडांत जावं दी आनी खंयच्याय रानमंजतीच्या तोंडांत पडनाशे त्या बोकऱ्याक बापायच्या बोकऱ्यांक आपूर भायर प्रत्येक तरान केअरफुली तो राखून आसलो. हालेलुया. Hallelujah. त्या खातीर ताका हर एका वेळार वागा लागीं जावं फ्रो आनी झगडन झूज करून ताका कशें म्हण थंय तो राखूंक ताका भोव आपुरबायची संवय आसते. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पळया म्हज्या मोगाचेर दावीद एक खालतो आसलो, सिंपल आसलो. पळया देव दाविदाक सोदून वेते आसा. हालेलुया. Hallelujah. पळया जेन्ना सामुएल येता आसतना उरले सगळे पूत आसले, थंय दावीद नासलो. ताका सामुएल विचारता. कित्याक म्हणटा हांगा पळया सामुएल विचारता. कित्याक म्हणल्यार वर्स 10 पळया, अशें जेसेन आपल्या 7 पुतांक सामुएला दाखयले. पूण सामुएलान जेसाक म्हणलें, हाच्या मदल्या एकली सर्वेस्परान विंचून काडूंक ना. हांगा 7 जाणां आसात, 7 जाणां पैकी एकल्याक सर्वेस्परान विंचून काडूंक ना. आनी एकलो निमाणो खंय आसा, तो बोकऱ्याक चरयतालो तो खंय आसा. पळया देवाची मांडावळ पळया. आमी चिंतावन जावं फ्रो विंगड रितीन देवाची मांडावळ आमच्या जिबितान आणखी विंगड रितीन जावन आसा. हालेलुया. Hallelujah. आमी चिंतला बरी न्ही म्हज्या मोगाचेर. हालेलुया. Hallelujah. 4 मिनटां युट्यूबार शिकून आमी कांय योग्य न्ही. आमी किरकोळ जावन आसा. किरकोळ सगळो तो पदवेदार धनी ताची मांडावळ हर एकल्याचे विशय विंगड जावन आसा म्हज्या मोगाचेर. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. त्या खातीर मोरये माय म्हणटाय पळया, हांवें किरकोळ चाराना दासी, हांव कांयच नाही. हांगा दावीद पळया कांयच नातल्यांतल्या दाविदाक हांगा म्हणटाय पळया वर्स 12 पळया वर्स 12
जेसेन ताका आपोंक धाडलो आ. तो तामशे कुडीचो सोबीत दोळ्याचो आनी सुंदर रूपाचो सुंदर आसलो. रूपाचो असलो. सर्वेस्परान म्हणले सर्वेस्परान म्हणलें उठ ताका अभिषेक कर. ओट आनी ताका अभिषेक कर. हांगा वयरी आमी परतून पळय 7 वर्सान पळय 7. पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हणले सामुएलाक म्हणलें ताचे रूप ताचे रूप वा ताची उंचाई पळय ताची नाका. उंचाय पळय नाका. 7 जाणां धाटे मोठे जेसायचे पूत आसा जाल्यार तांकां ते पुरा पळय नाका तूं. आतां अनेक लाख पळय तो कांयच नातल्यांतलो धाकटो निमाणो. कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला. आ. मनीस पळयता तशें देव पळयना. मनीस तांकां उरल्यांक पुरा हांवें तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना. कित्याक मनीस बायले रूप पळयता मनीस ओन्ली बायले रूप पळयता. पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. सर्वेस्पर कितें करता? काळीज पळयता. सर्वेस्पर कितें करता? काळीज पळयता. पळय कित्याक म्हणल्यार दावीद बापायच्या बकऱ्यांक व्हरतालो सरयतालो. एक बोकरो मिस जायनाशे, एक खंयचे वाघाच्या तोंडाक सिंहाच्या तोंडाक वचनाशे. हर एक वेळा केअरफुली तो राखतालो. मात्र न्ही झुजतालो तांचे लागीं आनी झुजून त्या बकऱ्यांक तो वाचयतालो. आनी ताचें काम तांणी दुसरे खंयची व्हड व्हड तेजे सपनां नासले. सिर्फ बकरा तो हॅप्पी जावन आसलो. बट देव पळय म्हज्या मोगाचें इतल्या बकऱ्याक इतल्या आपुरबायेन चलयता जाल्यार देवान चिंतले जर ह्या बकऱ्याक वाघाच्या तोंडांतल्यान रान मनजतीच्या तोंडांतल्यान राखता जाल्यार खंडीत जावन दावीद म्हज्या पर्यंत राखोंक शकतालोस. आनी देव म्हणटा सामुएला तो बायले रूप पळय नाका. तो देव पळयता काळीज. आज म्हज्या मोगाचें आमी जाय तर भायर कितें केलां तें इम्पॉर्टंट न्ही. देव पळयता काळीज. आमच्या काळजान कितें आसा, आमच्या काळजान खरेपणी हांव सुम्या सांगता आसा की आज देव थंय पळयता. म्हजें मागणें, म्हजें भक्तीपण, म्हजें पवित्रपण काळजा भितर कितें आसा बायलांनीक भितरल्यान की त्या खातीर म्हज्या मोगाचें देव हांगा क्लियरली म्हणटा पळय म्हज्या मोगाच्या वर्ड 7. पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हणलें ताचें रूप वा ताची उंचाय पळय नाका. कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना. मनीस पळयता तशें देव पळयना. मनीस पळयता तशें देव पळयना. देव पळयना. त्या खातीर देवान पुरापणाचे विंगड ते पळय म्हज्या मोगाचें जेजू देवाळाच्या कुशी रावल्या वेळा एक स्त्री दुबळी ती आसली एक नाणें घालता. उरल्यांनी जायते पयशांचे बंडलां घाली जावं फ्रो थंय एक नाणें घालता. आनी जेजू म्हणटा की शिसा ही जावन आसा वर्ती. हालेलुया हालेलुया. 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 जेजून त्या स्त्रीचे काळीज पळयले आनी जेजू म्हणटा की हीच जावन आसा वर्ती. हिचे काणीक वर्ते जावन आसा हिचे. म्हज्या मोगाचें त्या खातीर दाविदाक म्हणटा की हांगा देवाचे उतार म्हणटा की वर्स 12 पळय. जेसेन ताका आपोंक धाडलो तो तामशे कुडीचो सोबीत दोळ्याचो आनी सुंदर रूपाचो आसलो. सर्वेस्परान म्हणले उठ ताका अभिषेक कर. उठ आनी वच ताका अभिषेक कर. होच तो. होच तो. सामुएलान तेलाचे शिंग घेतले आणि ताका ताच्या भावामध्ये मागलो. त्याच्या भावामध्ये मागलो. दाविदाक मागलो. हालेलुया हालेलुया. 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 चिंतू की ना जावं फ्रो म्हज्या मोगाचें देव जावन आसा वर्तो. हर एक वेळा देवाचे उतार परतून या म्हज्या मोगाचें हांगा म्हणटा साम चॅप्टर 149 वर्ड्स 4 पळय. साम चॅप्टर 149 वर्ड्स 4. कित्याक सर्वेस्पर आपले परजेचो मोग करता. सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता. कित्याक दाविदाच्या विशयांत देवान दाविदाचे काळीज पळयले कशे बापाक ओबे जावन आसा तो खालती मानगान आसा. मात्र न्ही बापायच्या बोकऱ्यांक तो कितल्या आपुरबान चरयता जाल्यार खंडीत जावन दावीद म्हज्या शेळयांक चोरोंक शकतालो. हो खंडीत जावन राय जावंक फावो आनी खंडीत जावन म्हज्या मोगाचें दाविदाक देव आशिर्वादीत करता. कित्याक हांगा देवाचें उतर म्हणटा कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता. दुबळ्या धाकट्यांक तो जैताचो मुकूट दिता. हालेलुया. हालेलुया. दाविदाक जैताचो मुकूट दिलो आनी गोलियाताक एका फातरान गोलियाता सकयल घाले. हालेलुया. हालेलुया. कित्याक गोलियाता कडेन झुजोंक वता आसतना कांयच नासले. हांगा म्हणटा की गोलियाताक दावीद म्हणटा की म्हजें कांयच ना. हांव जिवंत देवाच्या नांवान तुज्या मुखार आयला. देवाच्या नांवान हांव आयला आनी खंडीत जावन आज तूं सकयल पडटलोयस. देव दाविदाच्या पक्षान आसलो. म्हज्या मोगाचें आमी खंय कितें करूंक वता जाल्यार देव आमच्या सांगाता आसूंक जाय. देवाची उपस्थिती आमी अनुभव करूंक जाय. जावं आज एक व्हडलो बिजनेस घालूंक येतात तुमी, जावं व्हडले लँड काडून घेवंक येतात की, जावं बैलागांव वेते आसात गी तुमी, जावं आनी खंयचें काम हाता गेला गी. आज देवाचो हात आमी पळोवंक जाय. दुसरें देवाच्या हजारपणांत आमी रावोंक जाय. तिसरें म्हज्या मोगाचें तर देवाक आमी अनुभव करूंक जाय. देव म्हज्या सांगात आसा म्हणून अनुभव करूंक जाय. न्ही रागत्व अनुभव करचे, मिसअंडरस्टँडिंग, कन्फ्युजन न्ही. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाच्या हजारपणांत आमी रावया. ह्या सकाळीच्या वेळा ताची उपस्थितीत आमी रावया. आनी कशें
दावीद गोलियता मुखार म्हणटा की हांव देवाच्या नांवान येयला, देव म्हज्या पक्षान आसा. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचें न्हू, आयचो बुधवारचो दीस त्या जेजूच्या नांवान तुमी भायर सरा. तो जेजू तुमच्या सांगाता आसा, तो तुमच्या खातीर झुजतालो. सगळ्या वायटाक पाठ करा. सुमी आतां एक जावन रावया आमी, कित्याक ताच्या मोगाची भुरगीं जावन आसा. कशें दाविदाचें काळीज पळोवन दाविदाक रायकन देवान अभिशेक केलो की तसो देव आज खंयच्या सुवातेर येदो मनशां जावन येतलीं कामां आज तुमच्या हातान घालतलो आनी खंडीत जावन थंय तुमी सक्सेसफुली जातल्यात. एक घडी दोळे धांपया आमी. मोगाळा जेजू, आज तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा, दिन वाजता आनी स्तुती करता. सुम्या जेजू, आज तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. आज मागता हांव सुम्या जेजू, ह्या लायनी कितली भाव भयणी पिड्यान आसात, जावं फुडें पॉझिटिव्ह आयला, टेन्शनार आसात, कठीण खोंकली, शेळ, ताप, विंगड पिड्यान आसात. जेजू, आयच्या दिसा तांकां राखण सांबाळ. कितल्या लोकांक आज पैणार वेचर आसात. जेजू, ह्या पैणार तूं तांकां राखण सांबाळ. जेजू, सोम्या कितल्या भुरग्यांची एग्जामी आसात, आज तांकां शिकले सगळे उडास येवं दी आनी एग्जाम बरयता आसतना तूं तांकां राखण सांबाळ. जेजू, विशेष रितीन आज मागता हांव जेजू, कितले हॉस्पिटलां वचून ब्लड टेस्ट करूंक आनी कितले लोक आज बरें काम हाताक घालूंक वेचर आसा, तांच्या सांगात तूं येता म्हूण प्रॉमीस केला. जेजू, आज तूंच आमकां राख. तुजी कृपा आमच्या जण एकल्या सांगाता वाळून येवं दी. आज कोणें बरें कार्य हाताक गेला, काजार, रोस, जावं खंयचें कार्य आसा, आयच्या दिसा तें कार्य आशिर्वादीत कर. खंयची अडखळ्यो उण्यापण अस्कत काय नासतना तुज्या कृपेन जण एकल्या बर म्हणून आमी तुज्या लागीं परातून मागता. आमेन. वंदन हांव तुका करता, वय सुम्या जेजू, सोम्या वंदन. वंदन तुका करता. सोम्या तुझे नाव ते व्हरते जावन आसा. वंदन हांव करता. वंदन हांव तुका करता. सोम्या वंदन तुका करता. सोम्या तुझे नाव ते व्हरते जावन आसा. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर जाण एकला आशिर्वाद आसूं आनी बेसो वचूं दीस तो जेजू तुमकां फाव करूं दे. तशेंच हांगा आतां परतून 3 टेस्टमनी आसा. कोणाक कितें जाता जाल्यार पळया म्हज्या मोगाचेर आनी जेजूक अर्घा दिवया आमी. म्हजें नांव दिपिका. हांव फाटल्या 3 म्हयन्यांत दुबय कामाच्या सोदनेर आसलें. खंयचें कामय समा म्हूण जायनासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल करून म्हजे समस्ये सांगलें आनी तांणी म्हाका 2 दीस उपास करूंक आनी देवाचें उतर रिपीट करूंक सांगलें आनी म्हाका धैर्य दिलें. सांगून 1 हप्त्या भितर म्हाका काम मेळ्ळें. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाचेर देव आशिर्वाद घालून दी म्हूण मागता. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. I'm Judith Pinto calling from Mumbai. I would like to give a testimony of my 10-year-old daughter. On 30th December, my daughter came to me complaining about a headache. But when I touched her, she had fever. I immediately sent a petition to brother. He gave me the word of God, Psalm 6:8, Psalm 91:10. I immediately repeated those words with faith. The fever left my daughter within 3 hours. My daughter was completely healed. I thank you and praise you, Jesus, for this miracle in my life. I thank Brother Prakash and his team for praying and interceding for us. God bless you all. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. म्हाका सुमार 8 म्हयन्यां पोटान दूख आसली. कितले वखद केल्यार सामा जावंक ना. हांव जाल्यार डिवायन मर्सी कोंकणी रिट्रीट आयकूंक सुरू केल्या उपरांत म्हाकाच गोतून येतल्या बरी 2 म्हयन्या भितर म्हजें पोटान दूख कंप्लीट गूण जालां. आतां 4 म्हयन्यांत हांव कसलीच पोटान दूख म्हाका ना. म्हाका गूण केल्या धन्या देवा काळजांत हांव उपकार बावडटा. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस.